देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा जेजू क्रिस्ताचो स्वभाव आनी मनशाचो स्वभाव आमकां ह्या गणितांत दिसून येता. सामार्या भितर सरता आसतना सामार्याच्या लोकान तांकां थंयसर स्वागत दिवंक ना. जेजूक तांणी नाकारलें आनी तवळ शीस रागान पेटले. पेद्रू, जुआंव आनी जाकोब ते म्हणाले, सोम्या मळबार उजो देंवन हांकां भस्म करूं म्हणून आमी फर्मायल्यार जायतवे म्हणून विचारतात. वय भाव भयणीनो, हें गडीत केदाळा जालें. हें गडीत जेजू क्रिस्ताचें रुपांतर देखून जाल्या उपरांत जाकोब, जुआंव आनी पेद्रू थंयच आसले. जेजूचें रुपांतर तांणी पळयलें. जेजू थंयसर ते एक जाले त्या दोंगरार, पूण देवून आयल्या उपरांत तांचो स्वभाव तस्सो जावन आसलो. ते उलयतात, हे थंयसर लोक आमचे विरोध रावल्यात, हांकां भस्म नास करूंक आमी फर्मायल्यार कितें? कित्याक म्हळ्यार सोदोम आनी गोमोरांत तें कितें सकट जालां तांणी आयकल्लें. ते धर्मशास्त्रांत आसलें, तांकां कळीत आसलें. आनी तेंच जेजू करता कोण ना म्हणून हांगासर ते राखून रावले. पूण जेजू क्रिस्त आयला बोगसाणें दिवंक, आपूण थंयसर क्रुसार मरूंक आयला. आनी जेजू क्रिस्ताचें मरण आमकां रुपांतर हाडटा म्हणून तांकां कळीत नासलें. जेजूचो स्वभाव थंयसर वेगळो जावन आसलो, कित्याक तो देव जावन आसल्यारय तो मनीस जावन आयिल्लो. आनी तसो स्वभाव कितें जावन आसलो, थंयसर तो गुंता आनी तांकां बेश्टायता. कसलो स्वभाव तुमचो? वय जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी पळयता. आमी पातकी जावन आसल्यार जेजू क्रिस्त आमकां पळयता ताच्या भुरग्यां बरें. ताचें रगत व्हारोवंक तो आयलो. ताच्या त्या गायांनी आमकां धुवन नितळ करूंक तो आयलो. ताच्या किळ्यां वरवीं आमकां तो सोडूंक आयलो. ताच्या त्या खांट्या वरवीं आमचे शिराप नास करूंक तो आयलो. ताच्या कुडीच्या गायां वरवीं आमची पातकां खाण उडोवंक तो आयलो. आनी संपूर्ण रितीन ताची जिणी ताणें समर्पून दिवन ताच्या मरणा मुखांत आमकां ताणें जिवीत दिवंक आयलो. हें आज जेजू क्रिस्त आमकां उगडापें करता. पूण आमचें सैम कितें जावन आसा? मनशाचें सैम आदामचें सैम जावन आसा. आनी त्या आदामचें सैम त्या पातका वरवीं आम्हा सर्वां तें सैम आसा. पूण केदाळा जेजू क्रिस्त आमच्या भितर येता. जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आमचे थंय निवास करता आनी त्या आत्म्या खाल आमी जियेता. तवळ मात्र जेजू क्रिस्ताचो स्वभाव आमचे थंय येता. पेद्रू, जाकोब, जुआंव केदाळा जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण तांणी देखलें आनी सतमानलें. तवळ पवित्र आत्म्या भरीत ते जाले आनी तवळ तावन जेजूचो स्वभाव तांचे थंय आयलो. तेच थंयसर आसले ते पेद्रू जावं पुरो, जाकोब, जुआंव हेर जातीच्या लोकांक, थंयसर असल्या अरिएका लोकांक तांणी मांडून घेवंक तांकां बरें मोन जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्यान दिलें. मात्र न्ही, तांणी उलयता आसतना अरिएक लोक जेजू क्रिस्त थंयसर आकर्शीत जालो. हें कशें साध्य जालें? वय भाव भयणीनो, आमचे थंय तस्सो स्वभाव आसा. जोबा थंय आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयल्यार जोबा थंय तेंचो स्वभाव आसलो. ताणें स्तुती केली, पूण स्वभाव थंयसर कुडीचो स्वभाव ताचे थंय आयलो जाल्यारय थंयसर देवाचो आत्मो ताका बोळ दिता. आज आमकांय देवाच्या आत्म्याची गरज आसा, पवित्र आत्म्याची गरज आसा आमचो स्वभाव दमन करूंक. जेजू क्रिस्ताचो स्वभाव आमचे थंय येवंक. आमेन.